सांगे पाजेमोळ हांगा WRD-च्या सरकारी क्वॉटर्सा कडेन सामकें जंगल उबें जालां. फाटलीं कितलींशींच वर्सां हांगा नितळसाण म्हूण जाल्ली ना तें दिसून येता. थोडे क्वॉटर्स तर झाडांनी सामकेच भितर गेल्या. थंय इमारत आसा म्हणूंक सुद्दां समजना. कांय क्वॉटर्सांनी अजूनय लोक रावता आनी कांय इमारती बेवारशी पडून आसा. नितळसाण ना, दुरुस्ती केल्ली ना, क्वॉटर्स राम भरोसे म्हळ्यार चूक जावची ना. ह्या वाठारांत इतलीं झाडां वाडल्यां की रानटी जनावरां हांगा वास्तव करून रावीत म्हूण भिरांत. आमी खूब वेळ कागाळ केली, मात कोणूच काना म्हणार घेना म्हूण थंयचे रहिवाशी उलयले. हांगा सावन सादारण 100 मिटरांचेर WRD-चे ऑफीस आसा, जे हांवें ऑफिशियल बसता. आनी ह्या जाग्यार ही जी कॉलनी आसा, क्वॉटर्स आसा, ह्या जाग्यांनी लोक रावता. गव्हर्मेंट जे कामगार लोक आसा, जे हांवें ऑफिशियल आसा, ते रावता. आतां जेन्ना ह्या कॉलनी भितर आमी तुमकां बोर्ड पयलो आसतलो, हांगा झोनल एग्रीकल्चर ऑफीस आसा लेफ्ट सायडीच्यान 100 मिटरांचेर. ते तरी सादारण निवळ आसा. तेजे मुखार तुमी गेले नंतर तुमी पळयले जाल्यार सगळेंच रान जाल्लें आसा. तुमकां दिसतलें की आमी खंय तरी वायल्ड लायफाक आसा. कॅमेराचेर आमी सगळीच ही एरिया हाडलेली आसा, ज्या जाग्यार ही कॉलनी आसा. तुमकां दिश्टी पडटलें की जागे जाग्यांनी जी झाडां वाडलेली आसा आनी ह्या झाडां भितरच थोड्यो फॅमिली हांगा रावता. तेंचे म्हणणें आसा की हांगा रेगुलर रातची विका 1-2-3 फावटी तरी जिवाणी हांगा आसता. आनी ह्या जिवाण्या धरपा खातीर जे फॉरेस्टाचे जे कोण कन्सर्न आसता, ते रातचे हांगा जिवाणी धरपाक एक सुद्दां लायट ह्या जाग्यांनी ना. आनी अशे तरेन ही जी कॉलनी आसा, सरावंडींग पळयली जाल्यार तुमकां कळटली की ज्या तरेन ही निवळसाण हांगा मेंटेनन्स आसपाक जाय, हांगा सगळ्याकच झाडां वाडलेली आसा. क्वॉटर्स आमी जशे जशे मुखार वतले, लायनीन क्वॉटर्स आसा. आतां मुखार तुमकां कळटलें की कशे तरेन हांगा झाडो वाडून ह्या क्वॉटर्स झाडाची पना गेल्ले आसा. आमी झूम करता, हेजे सायडीच्यान आनी एक क्वॉटर्स आसा. तुमकां दिश्टी पडटलो की क्वॉटर्स झाडाचे पोना लिपलेलो आसा. आनी अशे तरेन हांगा हे क्वॉटर्स सगळे मेंटेनन्स नासतना बेवारीश पडलेले आसा. म्हणजे आतां कितें जाल्यार ते लेबर जे आसा पळय, ते येता काय येना आमकां कांय खबर ना. पूण ते जाल्यार आतां कोण सगळे क्वॉटर्स बारीक बारीक भुरगीं आसा आनी आहा ते आसा. पयर एक दीस हांगा जिवाणे येयले जाल्यार जिवाणे येयल्यार जिवाणे धरपा म्हणल्यार रातचे काय ते कोण जिवाणे धरपा येना न्ही. बरें लायटय पेटना जाल्यार ते मागीर कोणा प्रायवेट आमी ते जिवाणे धरून येयले जाल्यार अशें जाता की आतां लायटी लागून कितले दीस प्रोब्लम जाता. आज करता फाल्यां करता आमकां कांय येच ना आमगेले. आतां ते कितें करपा ते टेस्ट रोया. एक सुद्दां लायट खांब्यांनी आमी पळयला की बल्ब ना, लायटच ना. तेका मदीं म्हणल्यार लायट वयता ती येयना. ती जे झाडां वाडल्या, हे जे क्वॉटर्साचे वयर झाडां पावल्या, कितली 4-5 वर्सां जाली निवळच केली ना. कितें हांगा केल्या म्हणून मदीं मदीं करता ते परत मेंटेनन्स ना न्ही. कोण पळयना. बरें बरें क्वॉटर्स आसा, वेस्ट जाल्या. कितें लोक रावताले पयले हांगा? पयले लोक रावताले. रावताले निवळ केल्यार बरें उरपाचे. बरें उरपाचे. दोनी सायडीच्यान लेफ्ट आनी रायट तुमी पळयशा जाल्यार ही जी निवळसाण आमी म्हणपाक जाय, जे मेंटेनन्स म्हणटा आमी करपाक जाय, जाल्यार हांगा झाडां वाडलेली आसा. आनी हे गव्हर्मेंटाचे हे जे क्वॉटर्स हांगा आसा, BC जितले लोक हांगा रावता, जे कोण रावता तेंकांय भंय आसा. कित्याक सगळे क्वॉटर्स पयल्या रान जाल्ले आसा आनी तितून भितर रानाक तुमी रावता. पयले जाल्यार भंय आसा जिवाण्याची हेजी. कोण निवळ कित्याक करना तुमी? आवाज उठयलना, सांगलना WRD-क? मागीर ते करता म्हणटा. आमी लायनीन 10 क्वॉटर्स आतां भोंवले, वचपाक तरी मेळना. आनी ज्या तरेन दुर्दशा जाल्ली आसा क्वॉटर्सांची, तुमकां म्हणल्यार भंय हांगा रावता तेंकां. म्हाका वळखल तू? ना, हांव वळखलना. पूण तुमी तरी आवाज कित्याक काडना? आमी काय थंय वचून हे करता आनी सांगता न्ही ऑफिसां. आमकां तेंगे तेंकां लागता न्ही, आमकां ऑफिसां कळटा. ते कितें सांगता? ते करता म्हणटा. करता म्हणटा. भंय दिसता रावपा. जिवाण बी येता. जिवाण बीन येता. येता जिवाण. कोणा सांगता तर तुमी मार म्हणून? आमी ऑफिसा सांगता न्हू मार म्हणून. मागीर ते आयकना? ना, येता येता म्हणटा मागीर येयना. येयना. पण भुरगीं आसले कडेन तरी निवळसाण जावपाक जाय. आमी ज्या तरेन पळयले जाल्यार वायल्ड लायफ सेन दिसता फाटल्यान. क्वॉटर्स सुद्दां सारके करून दिना ते. सारकी ना, लिकेज मेंटेनन्स ना. लिकेज जाता वयल्यान. कापेरी घालपा लायल्या घालना टायमार. पत्रे घालता म्हणल्यार पत्रे बी घालना. तुमी सांगता पूण? आमी सांगता. आमी कितले फावटी कंप्लेन दिली तेंकां, केल्ले, कोण आयकना. कोण आयकना. तुमी हांगा 4 वर्सां रावता. आमी उगी आसा आनी फाटल्यान म्हाजे फाटल्यान तुमकां क्वॉटर्स दिश्टी पडटले. 1 मागीर 2 आनी ही लायन मुखार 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 चालूच आसा. सादारण 20 क्वॉटर्स हे लायनीक तुमकां दिसतले. आनी थोडे क्वॉटर्स मेजपाक मेळना, कित्याक झाडां जी वाडल्या. म्हाका दिसता सादारण 4-5 वर्सां जाली ज्या तरेन झाडांचे मूळ आमी पळयलां की झाड वाडटा. 4-5 वर्सां तरी जातली की निवळच ही एरिया केल्ली ना. आतां ही एक कॉलनी आसा ज्या जाग्यांनी लोक रावता. थोडी 8 फॅमिली आसा आनी जे हांगा थोडे जे कोण रावता सायडीच्यान तेणी उलयलां की रातचे हांगा जिवाणी येवप चालू आसता. एक सुद्दां लायट
या खांब्यांनी तुमकां दिश्टी पडची ना जाल्यार कितें जालें। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अमित नायक सांगे।